soglio caldiuia calvari be no sortolo amitatun vatogeuia surgice vonto vatolo amici vucaiti savia surgice vonto vatolo amici vucaiti savia बापाची आणि पुताची आणि पवित्र आत्मेची नावी आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची कृपा बापाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं मोगाच्या बाबा भयणीनो आयज खुशालकायेच्या उमाड्यांनी आमच्या सुमिया जेजूच्या कुडी रक्ताची दोबाजीक परब आमी समोर उमतांव The solemnity of the most holy body and blood of Jesus. जेजून बापा शिव्याच्या आदीं आमकां एक व्हडतें देणें फावो केलां तें म्हणल्यार पवित्र मिसाची भेट जातून जेजू आमकां आपल्या उतरान आनी आपल्या कुडी रक्ताच्या जेवणान आमकां पोसता तशें परी वातिकन विश्वसभा आमकां उगडास कोत्ता द मास इज द सोर्स एंड समीट ऑफ आवर क्रिस्टियन लायफ पवित्र मिसाची भेट जावन आसा जोर आनी तेंगशी आमच्या क्रिस्ती जिविताची कितें भाशेन जेजून आमकां व्हडतें दान फावो केल्ल्या खातीर जेजूक आमी आर्गां दिवया पवित्र मिसाचें मोल आमी वळखून घेवन मिसान शिताबेन बावाडतान भोक्तीपणान आनी निर्वासनेच्या मौनान आमी वांटो घेवया आनी मीस आमच्या जिविताची समोरमणी करूंक आमकां त्याच जेजूचें बोळ आनी कृपा ह्या मिसांत मागून घेवया आनी आमची भेट देवाक मानता तसली जावं पयली सुवातेर आमी सगळीं पातकी म्हूण ओळखून जायते फावटी फावो ते परी मिसाची भेटेक आमी तयार जावंक ना फावो ते भाशेन मिसान आमी वांटो घेवंक ना असले आनी हेरूय चुकींची आमी दूख धरून खालतिकायेन देवा लागीं बोगसणें मागुया सगळीं बरोबर म्हणुया हांव पातकी सर्पविदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता मौनान शिंतून आनी तोंडान उसारून वायट दारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोवड अपराध ह्या पासत भाग्यवन सुद्दांच आंकवार मारी सगळ्या देवदूतांक आनी भोक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता सर परविदा देव आमची काकलूत करूं आनी सगळीं आमचीं पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवंक सुमिया काकलूत कोर क्रिस्ता काकलूत कोर सुमिया काकलूत कोर महिमा देवा कुन सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टांक संवसारी सर्वेस्परा देवा सर्गींच्या राया सर पविदार देवा बापा आमी तुका नमस्कार कोत्तांव आमी तुका दिनवासतांव तुज्या थोर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटांव सुमिया जेजू क्रिस्ता बापाचे एकल्याच पुता सुमिया देवा देवाचे शेळये तूं संवसाराचें पाप काडटाय आमची काकलूत कोर तूं बापाच्या उसव्याक बसलाय आमचें मागणें आयकून घे कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेंत जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र एकलोच तूं ईश्वर एकलोच तूं परमेश्वर आमेन प्रार्थुया सुमिया जेजू क्रिस्ता आमच्या सुरबुंडरा तुज्या पोस्ता मोन्नाच्या उगडासाक हो जपाचो संस्कार तुवें आमकां मोगान घडून दवरलाय ह्या तुज्या मासा रोगताच्या योजना जेवणाची तान आनी भूक आमच्या काळजांनी वाडय अशें तुजे सोडवणेचो फळ आमकां भरपूर मेळूं आनी तुज्या जिवान आनी मोगान आमी ओदीक ओदीक बरो हें तुज्याच नांवान आमी तुजे लागीं मागता जेजू जो बापा सवें पवित्र आत्मेच्या एकपणान जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या ससनांक आमेन दुसरे सुमुतीच्या पुस्तकावलें वाचप
पोरचे कडे उलोवन म्हजे सान म्हळें, तुमी काल्तिकाय बगूंक, तुमची परिक्षा करूंक आनी तुमच्या काळसांत कितें आसा तें ओळखून घेवंक आनी तुमी ताच्यो आज्ञा सांबाळटात की ना तें पळोवंक, सर्वेस्परा तुमच्या देवान कशे भाशेन 40 वर्सां तुमकां अरण्यांत राखलीं ताचो उगडास करात. ताणें तुमकां खालती केली, तुमकां भूक लागोशी केली आनी माना दिवन तुमकां पोसली. हो माना कितें तें तुमी ना म्हूण तुमचे परवस लेगून नकळो आसल्यात. मनीस उंड्याच न्हय, तो सर्वेस्पराच्या तोंडांतलें भायर सरता त्या सोबच्या वरवीं जियेता म्हूण दाखोवंक अशें ताणें केलें. इजिप्ताच्या देसांतलीं गुलामपणाच्या घरांतलीं तुमकां भायर काडलीं त्या सर्वेस्परा तुमच्या देवाक विसरूं नाकात. उज्याच्या सर्पांनी आनी विंचवांनी भरलोल्या ह्या विस्तार्थीक आनी भिरांकूळ अरण्यांतल्यान ताणें तुमकां चलयलीं. उदकाक सरांटल्या जाग्यार घोट निबोर कडपांतलें ताणें तुमकां उदक काडून दिलें. ह्या अरण्यांत ताणें तुमकां माना दिवन पोसली. हो माना कितें तें तुमचे पुर्वज लेगून नकळो आसले. देवाचें उतर हें, आमचो जबाब सौंदी, सर्वेस्पराची वाखाणणी कर जेरुसल्या. सगळीं म्हणुया, सर्वेस्पराची वाखाणणी कर जेरुसल्या. सर्वेस्पराची वाखाणणी कर जेरुसल्या. सियोना तुज्या देवाची स्तुती कर. ताणें तुज्या धर्मवंट्याचे आडांबे गोठ केल्यात आनी तुजे भितर रावतल्या तुज्या भुरग्यांक सदैव केल्यात. जबाब, सर्वेस्पराची वाखाणणी कर जेरुसल्या. तुज्या शिमा भितर ताणें तुका दिल्या सवस्काय आनी पुश्ट गोंव दिवन तो तुका दादोशी करता. संवसाराचेर तो आपलें उतर पाठयता. सुटसुडीत ताचो शब्द परगट जाता. जबाब, सर्वेस्पराची वाखाणणी कर जेरुसल्या. जाकोबाक तो आपलें उतर फलीत करता. इस्रायलाक आपले कायदे आनी आज्ञा शिकयता. दुसऱ्या खंयच्याच राष्ट्राक ताणें अशें करूंक ना. आपले नेम कायदे तांकां उक्ते करूंक ना. जबाब, सर्वेस्पराची वाखाणणी कर जेरुसल्या. भाग्यवंत पावलून कोरिंथकारांक बरयल्ले पयले चिठी वेलें वाचप. भावां भयणीनो, आमी आशिर्वाद घालता तें आशिर्वादाचें पियेवपाक क्रिस्ताच्या रक्ता कडेन आमचो संबंद करता न्हय, आनी आमी मरता तो उंडो क्रिस्ताचे कुडीक लागीं आमचो संबंद करता न्हय. एकूच उंडो देखून आमी जरूय जायतीं जाणां तरी एकूच कोट जाता, कित्याक आमी सगळीं त्याच उंड्यांत एकाच उंड्यांत वांटो घेता. देवाचें उतरें, उबी रावया. सर्वेस्पराक जय जय. जेजू म्हणटा, हांव स्वर्गांतल्यान देंवलो जिवो उंडो. जो कोण हो उंडो खाता तो सासणाक जिवो आसतलो. सर्वेस्पराक जय. सर्वेस्पो तुमची सवय आसूं. सुवाबा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जेजून उरपोंशीक म्हणलें, हांव सर्गांत धांवन देंवलोलो जिवो उंडो. हो उंडो खाता तो सासणाक जिवो आसतलो आनी संवसाराक जिवीत मेळच्याक हांव उंडो दितलो तो म्हजेंच मांस. तेन्ना जुदेवा मदें वाद विवाद जालो. तीं एकामेकाक म्हणूंक लागलीं, आरे हो आनीक आमकां आपलें मांस खावंक कसो दितलो रे. देखून जेजून तांकां म्हणलें, हांव तुमकां सत सांगता, तुमी मनशाच्या पुताचें मांस केल्या बगर आनी ताचें रगत पियेल्या शिवाय तुमचें सवें जिवीत आसचें ना. जो म्हजें मांस खाता आनी म्हजें रगत पियेता
ताचे सवें सासणाचें जिवीत आसा आनी ताका निमाण्या दिसा हांव पुनर्जिवंत कोत्तलों. कित्याक म्हजें मांस खरें खाण आनी म्हजें रगत खरें पिवण. म्हजें मांस खाता आनी म्हजें रगत पियेता तो म्हजे सवें रावता आनी हांव ताचे सवें रावतां. जसो जिव्या बापान म्हाका धाडला आनी बापा वरवीं हांव जिवो आसां तसोच म्हाका खाता तो म्हजे वरवीं जिवो आसतलो. हो स्वर्गांत हांव देंवलोलो उंडो तुमच्या पुर्विल्यांनी मान्य केलो आनी तरी तीं मरून गेलीं. तशें हें न्हय. हो उंडो खाता तो सासणांक जिवो आसतलो. हें ताणें काफरनावान शिकयतना देवस्थानांत म्हणलें. जेजू क्रिस्ताचें शिवर्तमानी. म्हज्या प्रितीच्या बाबा भयणीनो, आयच्या पयल्या वाचपाचेर हांव नियाळ कोत्तना कितें भाशेन ह्या दिसांनी आमच्या भारत देशांत जें कितें घडलां तें चित्र म्हज्या दोळ्या मुखार आयलें. आमी पळयलां जावं टीव्हीचेर जावं हेर मास मिडियाचेर कोण तरी आमचीं कामगार बाबा भयणां आमची मायग्रंट वर्कर्स आमी म्हणटा आपल्या गांव घरा तीं परततना कितले तांकां पोस्ट आटिविटे व्हडव्हडे भोगचे पडले. थोडीं कितलेच किलोमिटरांची वताच्या दोगान बुकेन ताणेन आपल्या घरची वाट चलताली तें आमी पळयलां. खरेंच तांची परिस्थिती एकदमूच दुर्दैवी कशी आसली. पोस्टान त्रासांनी तीं आपल्या गांव घरा वचपाच्या बोरवाशान ही लांबदीक वाटो तीं तांकलीं. असलेंच चित्र बाबडीनो आदल्या कोरारांत आमकां मेवता. पूण ही आदल्या कोरारांतलीं भावां भयणां सुभागी आसलीं. कित्याक ह्या तांचे यात्रेंत कितें भाशेन देव तांच्या सांगाता आसलो. हेंच मोइजेस इस्रायल पोरशेक तांकां तो उगडास कोत्ता. कोण भाशेन देवान तांकां इजिप्तकारांच्या गुलामपणांतली सोडयलीं. इजिप्ताच्या घरांत तीं गुलाम आसलीं तांकां देवान सुटका दिली. आनी इतलेंच न्हय, देवान तांकां अरण्यांतल्यान वतना देव तांचे बरोबर आसलो. तीं अरण्यांतल्यान चलतना तांकां भूक लागली तेन्ना देवान तांकां सुरगीचो उंडो उडयलो, तांकां माना दिलो. तांकां माना दिवन देवान पोसलीं. सुके कडकी जमनींतल्यान अरण्यांतल्यान तीं वेतना निबोर खडपांतल्यान देवान उदक व्हांवशें केलें. तांची तान भागयली. त्या अरण्यांतल्यान सोरपां विस्वांनी भरलेल्या अरण्यांतल्यान तीं वेतना देवान तांकां राखलीं, तांकां पोसलीं, तांकां सांबाळलीं. हें सोत बाबड्यो मोइजेस पोरजेक तांकां उगडास कोत्ता. आनी सरेस्पर देवाचेर सदांच ताणें विस्वास दवरूंक तांकां तो उलो मागता. कित्याक देवान इतलीं ओशेपां विस्मितां करून हे पोरजेक देवान राखलीं, सांबाळलीं, तांकां पोसलीं. कितें भाशेन भूक लागली तेन्ना देवान तांकां मान्ना दिलो. तान लागली तेन्ना देवान तांकां कोडपांतलें उदक व्हांवशें केलें. तांची तान भागयली. तांचे यात्रेन देवान तांकां हे जेवणा खाणान तांकां पोसलीं. देव तांचे बरोबर तो चल्लो. बाबडीनो, ह्या आदल्या कोरारांतलें चित्र एके भाशेन आसा खुणा नव्या कोराराची. आदल्या कोरारान जे भाशेन देवान आपले आपुरबायचे पोरजेक उंडो दिवन उदक दिवन तांकां राखलीं, तांकां पोसलीं. तेच भाशेन जेजू ताणें पवित्र मिसाची भेट स्थापून आपलेंच मांस आनी रगत आमचे यात्रेचें जेवण खाण करून ताणें दिलें. जरी आदल्या कोरारांतलो मान्ना ती जी कोण मान्ना खालो ती मेली.
पूण जेजू म्हणटा जो कोण म्हजें मांस खाता आनी म्हजें रगत पियेता तो सासणाक जिवो आसतलो. ह्याच्या शुभ वर्तमानान जेजू आमकां सांगता म्हजें मांस खरें खाण, म्हजें रगत खरें पिवण. आनी दुबाविणे जेजून खेरीत भाशेन परत आपल्या बापाशी वेच्या आदी आपल्या शिसांक सांगाता घेवन ताणें निमाणें जेवणा सुमयार उंडो घेवन आनी सोरो घेवन ती आपल्या कुडी रोगतान बदलून आपलेंच मांस आनी रगत कशें तांकां खावंक आनी पिवंक दिलें. जेजून तांकां एके भाशेन आपलेंच ओत्मीक पोसण तांकां दिलें. आनी जेजू खेरीत भाशेन ह्या पोसणा वरवीं आमची भावार्थाची यात्रेक तो आमकां घोटाय दिता, आमकां सांगात दिता. हें जेजून आमकां हे जेवणांतल्यान खात्री आमकां दिली. खरेंच जेजू जावन आसा जिविताचो उंडो. आमच्या जिविताची यात्रेन तो आमकां ह्या उंड्यान आमकां पोसता. हे जिविताची यात्रेन आपल्या रोगतान तो आमकां पोसता आनी ताचें जेवण खाण आमी सेवन ही आमच्या भावार्थाची यात्रा आमी चलता. दुबाविणे बाबडीनो तशें हांव सुरवातीच्या उतरांनी म्हणटालो द मास इज द सोर्स एंड समीट ऑफ अ क्रिस्टियन लायफ. पवित्र मिसाचें बलिदान जावन आसा आमच्या क्रिस्ती जिविताची जोर आनी तेंगशी. ह्या मिसांतल्यान जेजू आमकां जिवीत दिता, पवित्र सभेक जिवीत दिता. कितें भाशेन आयज ही परब जेजूच्या कुडी रोगताची परब आमी समरमता तेन्ना हे जेजून आमकां फावो केल्ल्या व्हड दाना खातीर जेजूक आमी आर्गां दिवया. हे मिसाचें बलिदान ताची आमी आपुरबाय करुया, ताचें मोल आमी ओळखून घेवया. जरी तर ह्या दिसांनी कोरोना व्हायरस पिडेक लागून आमकां पोरशी मिसांत वांटो घेवंक आमकां फावना, आमी पावनात. तरी आसतना ओत्मीक वाटेन जेजूक आमी मिसांत आमी घेता, ताचें उतर आमी आयकता. ताच्या उतराच्या आनी कुडी रोगताच्या एके भाशेन ओत्मीक जेवणान आमी दादोशी जावन आमची संवसारांतली यात्रा भावार्थान आमी चलूंक, जेजूचेरच विस्वास दवरून आमी चलूंक आमी शिकुया. दुसरे सुवातेर बाबडीनो जशे परी आयच्या दुसऱ्या वाचपान भागेवन पावलो कुरीतकारान आमकां उगडास कोत्ता. आमी त्या पिवण पात्रांतलें पियेता तेन्ना जेजू सभे आमचो संबंद जाता. आमी तो उंडो सेवता तेन्ना जेजू सभे आमचो संबंद जाता. म्हणटच ह्या एकाच जेवणांत, एकाच उंड्यान, एकाच पिवणान आमी वांटो घेवन आमचो संबंद, आमचो एकचार जेजू सवे आनी एकामेका सवे खीर घोट जाता. तर आमी जेन्ना जेजूच्या जेवणांत पवित्र मिसाचे भेटेन आमी वांटो घेता, जेजूच्या एकाच उंड्यान, एकाच पिवणान आमी वांटो घेता, हो एकचार आमचे सवे जेजू सवे आनी एकामेका सवे आमी थीर घोट करून एकचारान आमी सदांच चलूंक गरज आसा. एकचारान आमी जिवंक आमी गरज आसा. तेन्नाच खरेपणी हें जेवण, एकचाराचें जेवण, ताचें फळ आमच्या जिवितान आमी दाखोड कोत्तले. हांव तिसरे सुवातेर बाबडीनो जेजू जावन आसा आमकां जिविताचो उंडो. मादर ट्रिजा अशें म्हणटाली दिसा दिसपट्टी हांव जेजूक मिसान उंड्याच्या रुपान हांव सेवतां आनी त्या जेजू घेवन हांव रस्त्यार पडलेल्यांची सेवा हांव कोत्तां, गायड जाल्ल्यांची सेवा हांव कोत्तां. तो जेजू म्हाका रस्त्याचेर गार्बेज बिनान आनी रस्त्याच्या नाकार म्हाका भेट्टा, ताची हांव सेवा कोत्तां. बाबडीनो दर मिसाचे भेटेन जेजू आमकां आपल्याकूच मोडून आनी आपल्याकूच वारोवन आमकां दिता. हें व्हडतें देणें जेजूचें आमी वळखून आमचें जिवीत जावंक जाय. हे मिसाचे भेटेची समोरमणी जे कितें आमी वेदीचेर आल्ताराचेर आमी समोरमता, तीच मोडणी, तीच वारोवणी आमी समोरमता, ती आमच्या जिवितान आमी जिवोवची गरज. जे जेजूक आमच्या काळजान आमी सेवता, त्याच जेजूक आमच्या जिवितांतल्यान अदी करून आमचे सेवेंतल्यान आमी दुसऱ्यांक दाखोवची गरज. आमी जेजूची रुपकारां जावची गरज, कित्याक तो जेजू आमचे सवेर जियेता. अशें जेजू आमकां शिवर्तमानान सांगता, जो म्हजें मांस खाता आनी म्हजें रगत पियेता तो म्हजे सवेर रावता आनी हांव ताचे सवेर रावता. म्हणटच जेजूचें आसनें आमच्या जिवितांतल्यान आमी दाखोड करुया. जो आमच्या कुटुंबांनी, जो आमच्या समुदायांनी, जो आमच्या समाजान, आमच्या वावराच्या जाग्यार सगळे सुवातेर आमचो उपकार जावंक जाय, जेजूचो उपकार. आमचें जिवीत जावंक जाय जेजूक दाखोड कोत्तेलें. आनी अदी करून जो जेजू आमच्या गोरजेवंत भाव भयणां सगळे आमकां मेळटा, ताजी एके भाशेन आमी सेवा करून
आमच्या काळजान घेतलेल्या जेजू वरवीं आमी ही सेवा आमी दिवंक आनी आमी जेजूची उपकारां आमी दुसऱ्यांक जावंक गरज आसा. तर बाबडीनो जेन्ना आयज आमी जेजूच्या कुडी रोगताची दोबाजी परब समय समरमतांव हे परबेची शिकवण आमच्या जिवितान आमी घेवया आनी खरेपणी मीस आमच्या जिविताची आमी समरमणी करूंक आमकां तेच जेजूचें बोळ ह्या मिसान मागून घेवया. देवाच्या उतरांतल्यान आमचो बाबार्थ जिवो जाला तोच बाबार्थ आमी सांगाती सभी माजार उचारुया. सतमंत देवाक सर्ववेदार बापाक सर्ग आनी पृथ्वीच्या रुसनाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताचे एकल्याच पुताक आमच्या सुमयाक तो पवित्र आत्मे वरवीं कोरबी संभवलो आंखवार मारी थावन जल्मलो पोंस पिलाता काल ताणें कोस सुचले ताका कुर्सार जुळलो तो मेलो आनी ताका निकी पिलो तो मेल्ल्या मोदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो सरकार चडलो सर्ववेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला प्रिंतान शिबी आनी मेल्ल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो. सतमंता पवित्र आत्म्यांक कातोलीक पवित्र सभेक भोगतांचो एकतार पातकांचें बोगसणें कुडीचें जिवनपण सासणाचें जिवीत आमेन. मोगाळ बाबा भडिनो सगल्या बाबार्थान आनी देवाचेर खोल विस्वास दवरून आमची थोडी मागणी आतां बापा मुखार घालुया. पवित्र सभेच्या वडिलांनी जेजून दिल्ल्या ह्या संस्काराचो अदीक आनी अदीक मोग करूंक आनी सोमयाच्या कुडी रोगताची रूच आनी गोडसाण आपल्या देखीवन जिविता वरवीं आपले पोरजेच्या जिवितान किल्लावन हाडूंक तांकां बापाचो आदार मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हें मागणें करता हांव तुका. आमच्या राजकी फुडाऱ्यांनी पोरजे मोदें उपरासलेलो तरेकवार वेगळोसार आसा तो नपयत करूंक आनी शांती एकवट हाडटा तसले उपाय घेवंक तांकां पवित्र आत्म्याचो उजवाड आनी स्फूर्ती मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हें मागणें करता हांव तुका. म्हजें मांस खातात आनी म्हजें रगत पियेतात ती म्हजे सवेन जियेतात आनी हांव तांचे सवेन जियेतां. ही जेजूचीं उतरां मनान दवरून आमी सगल्यांनी सदांच जेजू सवें रिगून जियोंक आनी ताचेच गोठायेन बरो वावर करून बरीं फळां उत्पन्न करूंक बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हें मागणें करता हांव तुका. ह्या दिसांनी कोरोना व्हायरस पिडेक लागून आख्ख्या संवसारान भिरांतीचें वातावरण निर्माण जालां. असल्या वेळार असक्तांक गोठाय आनी पिडेस्तांक तेंकोवणी आनी बुजवण दितल्या जेजूचेर आमचो खोल विस्वास आमी ठेवूंक आनी ताच्याच बळान आमची संवसारांतली यात्रा बावार्थान आनी सुरक्षीतपणान चलोवंक बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हें मागणें करता हांव तुका. भोव मोगाळ बापा तुजे दोळायेन आनी उदारपणान आमची खालती मागणी आयकून घे आनी जें कितें आमी मागूंक नकळो तें पासून तुज्या मितमेर नाशिल्ल्या मोगान तूंच आमकां फावो कर. हें आमी मागतांव तुज्या प्रितीवंत पुता जेजूचे नांवीं आमेन. सर्वेस्परा सृश्टीच्या रोसनार आमी तुका दिन वाचतांव आनी तुज्या उदारपणान तुवें आमकां दिलाय तो उंडो आमी तुका भेटयतांव. तरी तुवें दिला आनी मनशांच्या वावरान केला तो आमकां जिविताचो उलो जातलो. सासणाच्या सासणांक देवाक जय. सर्वेस्परा सृश्टीच्या रोसनार आमी तुका दिन वाचतांव आनी तुज्या उदारपणान तुवें आमकां दिलाय तो दाखांचो सोरो आमी तुका भेटयतांव. दाखवालेन दिला आनी मनशांच्या वावरान केला तो आमकां आत्मीक पिवण जातलो. सासणाच्या सासणांक देवाक जय. मोशा बाबा भडिनो हें आमचें बलिदान सर्वविदार देवा बापाक मानता तसलें सांबळ मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमचे नाके पवित्र सभेच्या आदवाक सर्वेस्पोर मानून घेव. जेजूच्या आनी आमच्या बापा तुज्या पुताची आज्ञा पाळून ह्यो एकवटाच्यो आनी शांतीच्यो खुणा
गोवाचो उंडो आनी दाखांचो सोरो आमी तुका ओपून दिता जशें जायत्या कोण्याचो एक उंडो आनी जायत्या दाखांचो एकूच सोरो आमी करून घेता तशें तीच जेजूची कूड आनी रगत घेतलेल्या आमा समेस्तांचो शांतीन आनी मोगान सुपूर्ण एकवट जायसो कर क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं सर्वेस्को तुमची सवय आसूं आमची काळजां उबारुया सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व पवित्र आनी सासनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व ताई जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या कायद्याचो संवसार सर्वपर्यान सुरवणेचो फळ आमकां मेळच्याक जेजून आमकां आपल्या कोस्ता मोन्नाचो उगडास करून दवरलो आपल्या धर्मदुतां बरोबर निमाण्या जेवणाक बसलो तेन्ना जेजून खोत नासलेल्या मेंढऱ्यान तुका आपणाचीच भेटवणी केली अशें तो जालो तुका मानता तसली सुपूर्ण वाखाणणेची बोली ह्या व्हडत्या संस्कारान तूं तुजे पोरजेक पोसताय आनी तिका पवित्र कोत्ताय हे तरेन एकेच पृथ्वेच्या सगळ्या मनशा कुळाक एकाच बावाडतान तूं उजवाडायताय आनी एकाच प्रिती मोगान एकठायताय देखून आमी तुजे कृपेची गोडसाण चाकून पुनर्जीवन जेजू सारकें जावच्याक ह्या विचित्र जेवणांत वांटो घेवंक लागीं सोदता आनी आतां सर्गीच्या दुतां सांगाती प्रितमेर निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता पवित्र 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 दलबारांचो सर्वेस्पो तूं स्वर्ग आनी संवसार भरल्या तुज्या वैभवान उन सर्गी तुका जय जय सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका जय उन सर्गी तुका जय जय बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कोस्त मरण ससूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर तुमची तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कोरोराचें हें रगत पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोतलें हें म्हज्या उगडासाक करात Bavartaso good porgo tuya, Jesu melo, Jesu shivon sala, Jesu noviane tolo. Bapa Jezusia monnaso ani punorjivonpणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सर्वणीची काल सुखां समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा सुमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्वराचे पृथ्वीचेर विस्तारले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमचे बागून बापा फिलिप आमच्या गोली बापा आनी सगळे याज्ञिक वर्ग बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय पुन्हा शांतपणांचो भरोसो धरून मेल्यात ते आमच्या बहिणी बाबांची ताकीद कर तांकां श्रेश्ठ गतीन मेळिल्ल्या समेस्तान तुजे परजोडीत मुखामोर पळोवंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार म्हाज्या देवाचे माये सांगात बागून तुजे तुजो पोती बागेवन दोन दुतान सरकारान तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजे महिमा गावूंक आमकां फाव कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं
Teo Jesu vorbi, Teo Jesu sagata, Teo Jesu tai, पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बापा सर्वंदोन आणि वैभव तुका सासनाच्या सासना आमेन. आमचो सर्गीचो बाप आमचो सगल्यांचो मोग कोत्ता. आमच्या जिविताची यात्रेन तो आमकां सांगात दिता. कितें भाशेन आपल्या पुताच्या कुडी रोगतान आनी जिव्या उतरान तो आमकां पोसता. ह्या ताच्या मोगाच्या देण्या पासत देवाक आमी आर्गां दितना कितें भाशेन जेजून आमकां फावो केल्ल्या मिसाचे भेटेचो आमी मोग करूंक, ताची आमी आपुरबाय करूंक, ताचें आमी मोल ओळखूंक आनी मीस खरेपणीच मिसान शिताबेन वांटो घेवन मीस आमच्या जिविताची समोरमणी आमी करूंक त्या जेजून शिकयलेल्या मागण्यांतल्यान आमकां बापाचो आदार मागुया. आमचे बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तुजी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशें आमचीं पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतलीं आमकां निवार. सर्वेस्परासोर वायटांतलीं आमकां निवार, दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वणरा जेजू क्रिस्ताचे येण्याक आमी बोरवांशेन ओतरेकतांव, तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतलीं सुटय आनी सर्व आकांतांतलीं वाटाय. सुमया जेजू क्रिस्ता तुमच्या धर्मदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बवाडकाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सोची येताय आनी राजवट चलयताय सासणांच्या ससनांक. सुम्याची शांती सदांकाल तुमची सभे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाची शिली सुम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कुळान रोगत आमी सेवंक येता, ती आमचेर सोबती आनी खास सडिना जावं, पूण तुजे काकलुतीन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओपात दिवं. आमकां जिवीत दितलो जिविताचो उणलो ओपळे आसा. इस्ती देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सगळीं जावन आसा सुभागी. सुमया ते म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. प्रार्थया. बापा सासनाक तुजे देवीक सुखान वांटो घेवंक तूं आमकां आपयताय. तो दीस पावसोर मय पासान तुज्या भुरग्यांक हे वेदी भोंवतणी एकठांय करून त्याच उतरां वडत्या सुखाची सुपळपणां जेजूची अमोलीक कूड आनी रगत तूं आमकां दिताय. 3 वर्शी काळजान ह्या मोगाच्या जेवणान वांटो घेतिल्ल्या आमा सुमेस्तांक तुवें बासयलोल्या सासणीक आनंदाच्या जेवणांक पावय. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. बसुया. सुमानाची कार्यावळ मेलोल्यांक मिसा एपुरी सोमारा दीस बॅप्टिस्ट फेर्नांदीस रानोय म्हयन्याचे मीस. मंगळारा दीस कॅजिटन मारिया फेर्नांदीस पानारी 3ऱ्या वर्साचे मीस.
मोगाळ भावांभयणीनो, आमच्या देशान आनी आमच्या गोंयांत कोरोना व्हायरस पिडेच्यो केसीस वाडत आसात आनी आमच्या आल्दोनच्या वाठारांतूय त्यो पावल्यात. हें मनान धरून आयज सावन 3 दीस आल्दोना विलेज पंचायतीन आल्दोना गांवांत लॉकडावन जाहीर केलां. फावो ते उपाय घेवन ही पिडा अदीक पसरना जावंक एक चितान वावुरची गरज आसा. एकामेकाचें बरें चिंतून फावो ते प्रिकॉशन्स घेवन आमची तशेंच समेस्तांच्या जिवाची काळजी घेवंक जावन दी आमचो व्हड हुस्को आनी आवंडो. आमच्या गोंयांत आनी आमच्या आल्दोना गांवांत निर्माण जाल्ली परिस्थिती नियाळून आमचे इगर्जेचें ऑफीस ह्या सुमानांत आमी बंद दवरतले. देखून एमर्जन्सीचें कारण भायर रावन कोणेच ह्या फुडल्या दिसांनी इगर्जेन येवचें न्हय म्हूण विनंती करता. आमची इगर्जो पापेलां बावार्थ्यांक मिसान वांटो घेवंक उकडचे मेरेन आमची इगर्जेन जातली मिसां पोरचे विणे मास विथावट द कॉंग्रिगेशन आमी समोरुमतले आनी फिरगोसकारांनी दिल्ल्या इतिहासा पासत ती भेटयतले. येता त्या शुक्रारा दीस आमी जेजूच्या भोव पवित्र काळजाची दोबाशीक परब समोरुमता. ताचे पयलीं येता त्या मंगळारा दीस भोव पवित्र काळजाचो त्रिदूम आमी सुरू करता. जेजूचें काळीज देव दोळ्याळायेचो सागोर. जेजूच्या काळजाचे दोळ्याळायेन आख्खो संवसार न्हाणोवन तो पेस पिडे मेकळो शुद्ध निवळ कर म्हूण खतखत्यान ह्या दिसांनी मागुया. पेरपे सुकूर सायबिणीची परब ह्या म्हयन्याचे 27वेर आमी समोरुमता. हे परबेची तयारी येता त्या बेरेस्तारा दीस म्हणजे जुनाचे 18वेर आमी सुरू करता. आमची सर्गीची माय आपल्या भुरग्यांक आदार दिवंक सदांच तयार. ह्या उतीर काळांत सायबीन मायचो आलाशिरो आनी शाश्वत आदार आमी मागुया. आमचे फिरगोस पत्र सांत तोमेचो 7 जुलयाच्या पयल्या सुमारान भायर सरूंक आमी प्रयत्न करता. तुमची बरपावळ ह्या म्हयन्याचे 22वेर पर्यंत आमच्या इगर्जेच्या ऑफिसान ईमेलांतल्यान पाठोवन दिवची. आयज जेजूच्या भोव पवित्र कुडी रोगताची व सांतीम साक्रामेंताची दोबाशीक परब. ही परबे सुमयार तुमकां सगल्यांक म्हज्या याज्ञीक बाबांच्या नांवान सूख शांतीची आनी देवाच्या आशिर्वादान भोवलेली परब आवडेता आनी समेस्तांक बरे भलायकेचो आयतार आनी सातोळो फावो जावंक मागता. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं. सर पविदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा.